मेन म्हणजे खूप जाणांक हार्टाचे इश्यूज असता आणि नॉर्मली भोंवता आसतना खूप जाणांक कळत ना आणि आपण बरो फिट दिसता, काम करता, आपल्याक आनी कितें जातलें अशें दिसता. पूण ब्लॉक जर आसत जाल्यार अकस्मात एक फावटी आमचे कडेन मनशा कडेन वेळूय मेळना आनी अकस्मात जो स्ट्रोक येता तितून एक फावट जीव वचूं शकता. सो एकदां आमी जर वर्सांतल्यान एक फावट जर टेस्ट करीत, ECG करीत, ECGन जर मातशें कितें मेळ्ळें जाल्यार इकोय करता, स्ट्रेस टेस्ट करता. जर हे जर टेस्ट करीत जाल्यार सादारण कळटा की आपल्याक खंय ब्लॉक आसा जाल्यार. सो तातूंतल्यान जीव वचूं शकता किंवा आनी जे चड त्रास जातात मात स्ट्रोक येता की मागीर जे हातूंत उरून सगळ्या आपल्याक स्वताक आनी फॅमिलीक सगळ्यांक जे त्रास जाता ते अवॉयड करूं शकता. ताका लागून हो एक प्रयत्न आसा की सगळ्यांनी एकदां टेस्ट केले. टेस्ट जर क्लियर आसा जाल्यार फुडले कांयसो तेंप जो आसतलो तो तरी रिस्क नासतना सुशेगाद मनीस टेन्शन नासतना रावूं शकतलो. ताका लागून म्हाका दिसलें की सगळ्यांकूच आसा ही टेस्ट, पूण हांवें चड करून अपील केल्ली 40 वर्सां जांकां जाल्या तेंच्यांनी ही टेस्ट मुद्दम करची. काय भुरगेपणाक हेजी शक्यता कमी आसता ब्लॉक बी आसपाची. सो तशेंच ताका लागून आयज हो कॅम्प ऑर्गनायज केला. तितून दोतोर मिलिंद देसाय हांणी हातभार लायलो, तेंचेंच एक क्लिनीक आनी हांगा नॉर्मली तेंचे कडेन लोक येता आनी दोतोर मिलिंद देसाय म्हणटकीर सगळ्यांक विश्वासूय आसा म्हणून सगळे जाणांनी तेंच्यांनी हात लायलो आनी सगळे जाणांनी आदार करून आयचो कॅम्प आमी दवरलो. म्हणून आयज मनीषा फावंडेशन जे म्हज्या आईच्या नांवान आमी ट्रस्ट हांवें स्टार्ट केल्ली आसा, 1 वर्स जालें. ताजे मार्फत आनी मेन म्हणल्यार मिस्टर संकेत आर्सेकर हाजे खातीर की हो जे काम करता ताका एक म्हजो एक तेंको सपोर्ट आनी तो आमी डिस्कस केल्लें पयर. इट इज नॉट वन कॅम्प, तो सदांच आसतलो बिकॉज ही इज अ यूथ अनादर 20, 30, 40 इयर्स हांव ताजे बरोबर सदांच आसतलो. सो हो कॅम्प करपाची रिजन म्हळ्यार तुमी आयकलें आसतलें की सडन कार्डियॅक डेथ 30 इयर्स, 35 इयर्स, 40 इयर ओल्ड सडन डेथ जाता. सडन डेथ अशें कांय आसना जर आमी ECG केलो, ब्लड टेस्ट केलो आनी मेन म्हणल्यार इको ही सर्वीस आसा. आतां फूल सावथ गोवा मडगांव सोडून खंयच इको सर्वीस नाशिल्ली. मडगांव सोडून फूल सावथ गोवा डिस्ट्रिक्टान इको सर्वीस म्हणटी नाशिल्ली. 5 वर्सां पयलीं हांवें हांगा स्टार्ट केल्या आनी आमी 10,000चे वयर इको केल्या आनी आमचे फुड्यान 2 मशीन्स आसा हांगा, बेस्ट क्वॉलिटी मशीन्स, वर्ल्ड क्लास मशीन्स. आनी तो इको जेन्ना आमी करतात तातूंत एक्चुली हार्ट लायव्ह दिसता. फोटो न्ही, पिक्चर न्ही, लायव्ह हार्ट रिकॉर्डिंग जाता आनी ताणें डिजिजीस खुबशे प्रमाणात डायग्नोसीस जातात आनी ताजेर मागीर आमी उपचार करपाक शकतात. इवन ल्हान भुरग्यांक जे होल्स असतात ते आयडेंटिफाय करतात. कितलेशे पेशंट येता भुरगे स्कुलान ते हेल्थ चॅकअपान ताका कितें तरी मिस्टेक आयकुपा येता आनी ते हांगा धाडटात. अशें करून आमी कितले डायग्नोज करून GMCन धाडून ऑपरेट करून एन्जिओप्लास्टी करून इट्स अ गुड सर्वीस वी आर प्रोवायडींग. पूण आयज जो कॅम्प आसा तो सगळ्यांक फ्री आसा आनी म्हाका दिसता इको फ्री म्हणटे, करेक्ट मी इफ आय एम रॉंग, ECG फ्री, बाकीचे मेडिकल चॅकअप फ्री, डिस्कावंटेड रेट बी केल्ले आसा. पूण इको हे 1,500 ते 2,000 रुपये पडटा एक इको. तो आमी फ्री म्हाका दिसता फर्स्ट टायम गोंयान तरी केला